नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. गृहमंत्री अमित शाह हांणी आदिवासी समाजाची उदरगत आनी सशक्तीकरण हें सरकारा खातीर प्राधान्य आसा हाचेर भर दिलो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी शाश्वत उदरगत आतां पर्याय ना जाल्यार तो एकूच मार्ग आसा अशें सांगलां. पुसा कृशी विज्ञान मेळ 2025 आयज नवी दिल्लींत आयोजीत जातलो. आकाशवाणीचेर फाल्यां जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार उक्तायतले. आतां पुराय खबरो. आदिवासी समाजाचे उदरगत आनी सशक्तीकरण हें सरकारा खातीर प्राधान्य आसा हांचेर केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी भर दिला. काल नवी दिल्लीच्या गुजरात भवनांत तांणी गुजरातांतल्या डांग जिल्ल्यांतल्या संतोकबा ढोलकिया विद्या मंदिरांतल्या गांवगिऱ्या आनी आदिवासी समाजांतल्या विद्यार्थ्यांकडेन शिक्षणीक संवाद सादलो. ह्या संवादांत मंत्री शाह हांणी उलयतना सांगलें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्वातंत्र्या उपरांत आदिवासी समाजाक तांच्या हक्काची मान्यताय दिल्या. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी शाश्वत उदरगत आतां पर्याय ना जाल्यार तो एकूच मार्ग आसा अशें सांगलां. काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या 21व्या आफ्रिकन आशिया ग्रामीण उदरगत संघटनेच्या परिशदेच्या उक्तावण अधिवेशनांत मार्गदर्शन करतना मंत्री धनकर हांणी ग्रामीण क्षेत्राच्या आदारान शाश्वत उदरगतीची बुन्याद घालूंक मेळटा अशें सांगलें. जागतीक दक्षिणेक संवसारीक मळार दवरप ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींची इत्सा आसा अशें तांणी सांगलें. कृत्रीम बुद्धिमत्ता, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, मशीन लर्निंग, ब्लॉकचेन ह्या सारक्या विघटनकारी तंत्रगिन्यानाचो उदय जाल्ल्यान आव्हानां सांपडटात पूण संदी येता अशें उपराष्ट्रपतींनी सांगलें. पुसा कृशी विज्ञान मेळ 2025 आयज नवी दिल्लींत आयोजीत जातलो. केंद्रीय कृशी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान उक्तावण करतले. ह्या 3 दिसांच्या मेळाचो विशय उन्नत कृशी विकसीत भारत असो आसा. भारतीय शेतकी संशोधन संस्थेन विकसीत केल्ल्या नव्या जातींच्या आनी तंत्रगिन्यानाच्या थेट प्रदर्शन म्हळ्यार कृशी विज्ञान मेळ्याच्या मुखेल आकर्षण. हाचे भायर भारतीय शेतकी संशोधन संस्था, कृशी विज्ञान केंद्रां, शेतकार उत्पादक संघटना, उद्देजक आनी स्टार्टअप हांचें आशादायक तंत्रगिन्यान उत्पादनां आनी सेवांचेर प्रदर्शनां घडोवन हाडटले. आकाशवाणीचेर फाल्यां जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार उक्तायतले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 119वो भाग आसतलो. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाच्या पुराय नेटवर्काचेर, AIR न्यूज संकेतथळाचेर, न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. तशेंच AIR न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेर ताची लायव्ह वितरावणी जातली. आकाशवाणी हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडीच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. भारताची अर्थीक वाड करपाक जपान हो मुखेल इश्ट आशिल्लो आनी परकी गुंतवणुकीचो 5वो व्हडलो स्त्रोत आसा अशें केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलां. काल नवी दिल्लींत भारत जपान अर्थवेवस्था आनी गुंतवणूक मंचाक मार्गदर्शन करतना गोयल हांणी जपानांतल्या प्रत्यक्ष परकी गुंतवणूक 2000 ते 2024 ह्या काळांत $43 अब्ज परस चड जाल्या अशें तांणी सांगलें. उपराष्ट्रपती आयज महाराष्ट्रांतल्या छत्रपती संभाजीनगरांत दिसभराच्या भोंवडेर वतले. ह्या भेटी वेळार उपराष्ट्रपती डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर मराठवाडा विद्यापिठाच्या 65व्या दिक्षांत समारोहांत मुखेल सोयरे म्हणून उलोवप करतले. ते सरस्वती भुवन महाविद्यालयांत संविधान जागृताय वर्स आनी अमृत महोत्सवाचें उक्तावण करतले. तशेंच उपराष्ट्रपती विद्यापिठांत प्रधानमंत्री उच्चतर शिक्षा अभियान खाला 4 नव्या इमारतींची बुन्याद घालतले. भाशेच्यो आडमेळी मोडप ही आमची सामुहीक जापसालदारकी आसूंक जाय अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. काल नवी दिल्लींत 98व्या अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनाचें उक्तावण करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी समाजांतल्या पीडीत आनी वंचीत वर्गांक समाजीक मुक्तीची दारां उक्तीं करपाचें उल्लेखनीय काम मराठी भास आनी मराठी साहित्यान केलां अशें सांगलें. भारतीय भाशां मदीं केन्नाच दुस्मानकाय जावंक ना अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नदरेक हाडलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या म्हादय चॅनला वरवीं आयकतात. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह आयज पुणेक भेट दिता. घर मंत्रालयाच्या अस्तंत विभागीय मंडळाचे 27वे बसकेचें अध्यक्षपद ते सांबाळटले. हे परिशदेंत महाराष्ट्र, गुजरात आनी गोंय ह्या राज्यांचे मुखेलमंत्री, प्रशासक,
वरिष्ठ मंत्री आनी वरिष्ठ प्रशासकीय अधिकारी तशेंच दादरा आनी नगर हवेली आनी दमन आनी दीव ह्या केंद्रीय प्रदेशांतले मुखेलमंत्री हाजीर आसतले. हे भेटी वेळार मंत्री अमित शाह जनता सहकारी बँकेच्या प्लॅटिनम महोत्सव वर्साच्या समारोप सुवाळ्यान हाजीर आसतले. मंत्री शाह पुणे जिल्ह्यांतल्या प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास येवजणेच्या दुसऱ्या पावण्याच्या लावार्थ्यांक मान्यताय पत्रां वांटतले. हे येवजणेचो पयलो हप्तो त्याच वेळार राज्यांतल्या 10 लाख लावार्थ्यांकय वांटून दितले. ह्या कार्यावळीन मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस, उपमुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे आनी अजित पवार हांचे वांगडा हेर मानेस्त हाजीर आसतले. प्रयागराजांतल्या महाकुंभाच्या त्रिवेणी संगमात आतां मेरेन 59 कोटी 31 लाखां वयर भक्तांनी पवित्र न्हाण केलां. आयज नामनेच्या मानेस्तां मदीं केंद्रीय मंत्री आनी भाजपाचे अध्यक्ष JP नड्डा संगमात पवित्र न्हाण घेवन प्रार्थना करतले. तांचे वांगडा उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ आसतले. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी शुक्रारा ध्रुवीकृत जागतीक परिस्थिती मदीं G20 हाची एकमतता तिगोवन दवरपा खातीर भारत आनी चीनाच्या संयुक्त यत्नांचेर भर दिलो. G20 विदेश वेव्हार मंत्र्यांचे बसकेंत वांटो घेवपा खातीर दक्षिण आफ्रिकेक 2 दिसांच्या भेटीचेर मंत्री जयशंकर जोहान्सबर्गांत आसा. ध्रुवीकृत जागतीक परिस्थितीन दोनूय देशांनी G20ची जतनाय घेवपाक जाय आनी राखण करपाक कश्ट घेतल्यात हें आमी वळखुपाक जाय अशें तांणी G20 विदेश वेव्हार मंत्र्यांच्या बसकेंत चीनी समकक्षक वांग यी हांचे कडेन जाल्ले द्विपक्षीय बसकेंत उक्तावण उलोवपांत सांगलें. फाटल्या वर्सा रशियेंतल्या काझानांत राष्ट्राध्यक्ष शी जिनपिंग आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे मदीं जाल्ले बसके उपरांत चीनाच्या विदेश वेव्हार मंत्रालयान जारी केल्ल्या प्रेस विज्ञप्ती प्रमाण दोनूय देशां मदीं सगळ्या पावंड्यार आदान प्रदान वेवस्थीतपणान परतून सुरू जाला अशें वांग हांणी सांगलें. शिमेच्या प्रस्नांचेर खासा प्रतिनिधींच्या बसकेंत मतभेद योग्य रितीन हाताळपाचेर एकमत जाला अशें वांग हांणी सांगलें. दक्षिण आफ्रिका 2025 वर्सा खातीर G20 संघटनेची येजमानकी घेता. G20 संघटनेचे वांगडी आर्जेन्टिना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राझील, कॅनडा, चीन, फ्रान्स, जर्मनी, भारत, इंडोनेशिया, इटली, जपान, प्रजासत्ताक कोरिया, मेक्सिको, रशिया, सौदी अरेबिया, दक्षिण आफ्रिका, तुर्की, UK, अमेरिका, आफ्रिकन संघ आनी युरोपीय संघ आसात. G20 सारकिल्या मंचांनी भारत आनी चीनाक तांच्या द्विपक्षीय संबंदांतल्यान आव्हानात्मक काळांत संवाद सादपाची संद मेळयला अशें मंत्री जयशंकर हांणी म्हणलां. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन उदेंत भारतांत गडगड, वीज आनी वादळां वांगडा पावसाचो अदमास उक्तायला. आज अस्तंत बंगाल, झारखंड आनी ओडिशांत एकसुरे सुवातेर वादळाची परिस्थिती जावपाची शक्यताय आसा. मंगळारा सावन 2 दीस हिमाचल प्रदेशांतल्या जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगित, बाल्तिस्तान, मुझफ्फराबाद गडगड आनी वीज पडपा सयत हलको पावस आनी बर्फ पडपाची शक्यताय आसा. आयज मेरेन हिमाचल प्रदेशांतल्या सुवातांनी रातच्या वेळार आनी सकाळीं पयलींच उपहिमालयाच्या अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमांत 24 फेब्रुवारी मेरेन दाट धुक्याची परिस्थिती शक्यताय आसा. फुडल्या 4 दिसांत वायव्य भारतांत चडांत चड तापमान 2 ते 4 अंश सेल्सियस वाडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान कळयलां. हॉकी FIH प्रो लीगांत काल रातीं भुवनेश्वरांतल्या कलिंग हॉकी स्टेडियमांत आयर्लंड आड जाल्ल्या खेळांत भारतीय दादल्यांच्या पंगडान 3-1 अशें जैत मेळयलें. आयर्लंडान बरी सुरवात केली आनी 8व्या मिनटार जेरेमी डंकनान गोल केलो, पूण मनदीप सिंगाच्या बरोबरीच्या गोलान भारतान परतून उडी मारली. आतां पुराय खबरो. घरमंत्री अमित शाह हांणी आदिवासी समाजाची उदरगत आनी सशक्तीकरण हें सरकारा खातीर प्राधान्य आसा हाचेर भर दिलो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी शाश्वत उदरगत आतां पर्याय ना जाल्यार तो एकूच मार्ग आसा अशें सांगलें. पुसा कृशी विज्ञान मेळ 2025 आयज नवी दिल्लींत आयोजीत जातलो. आकाशवाणीचेर फाल्यां जावपी मन की बात कार्यावळीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार उक्तायतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6 वरां जावन 30 मिनटांनी आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.